आज आमी हांगा आयले हे प्रोटेस्टाक लागून कित्याक आज आमचे गोंय जे इल्ले कितें उरलं ते सुद्दां जे गोंयचे भायले लोक आसा ते आमचे गोंय काबार करूंक उठल्यात. तुमी म्हाका सांगा आमचे गोंय पयलीं हें ल्हान आनी तितून भितर ते भायले लोक तर येवन भरले आमी वतलीं खंय? आमकां नाका हे असले प्रोजेक्ट. इतले आतां ही मॉलां आज हो मॉल येता हांगा हे मॉलान भितर जावं इतले एक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता तितून भितर आमच्या गोंयकारांक कामां आसा खंय? आमकां कोण कामां दिना. बेश्टे फकत स्टार्टींग सांगता आमी कामां दितलीं दितलीं दितलीं. आमच्या गोंयकारांक कोण पळयना सगळो तेंचोच लोक भरता भितर. आमकां नाका ही मोलाय नाका आनी आमकां गोंयचो भायलोय लोक आमच्या गोंयान नाका. आमचे गोंय जे धाकटें आसा ते आमच्या गोंयकारांकूच पुरो. तशेंच आतां तुमी पळयता करमळे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. इतली सुंदर आमची लेक आसा थंय. समज तो प्रोजेक्ट थंय जालो जाल्यार आमची लेक कितें पाड घालून वतले ते की तांकां आमचे हेजे पडलेलेंच ना. तृप्ती तूं हिंगची 7 लॉरेन्साची झेड.पी जावन हांगासर पावली पूण हिंगची चिंबोलची झेड.पी अजून पावना. कशें कितें पळयता तिका ती पयलीं अगेन्स्ट कशी आसतली गोंयकाराची कळटा न्ही की त्या दिसा तिने एक स्टेटमेंट दिला आपूण मेजॉरिटी बरोबर आसतली म्हणून. सो मेजॉरिटी आसा आतां खंय तर ती